ते चोयत रावताय. तेका लागून न्हू मिसकम्युनिकेशन जाता सारकें आयकपा. तूं मोटे आसतली न्हू 5 दिराम आनी आनी एकल्यान. हाय, केश आहाय? सगळीं आहाय बरीं? हांव आतां भायर सरलें. मुगे हें पासपोर्ट आहा चोय, ती हें एक्सपायर जावपा आहा, सो ती रिन्यू करपा जाय. मग थिंग पासपोर्ट सेंटर आहा, थिंग गेल्लें. चोयल्या थिंग बरी व्हडली लायन आहा आनी थिंग भितरू गेलें. मागीर सेक्युरिटीको विचारलें, चोय, म्हाका रिन्यू करपा जाय पासपोर्ट. सो तो म्हणो लागलो, ऑनलायन अप्लाय कर. हांवें चॅक केल्लें, थिंग वयसून पळयलें, पूण ऑनलायन स्लॉट सुद्दां दाखयनाय. किताल्ली चोय ती for the next week unavailable म्हण येता आनी दुसरी येट टू ओपन. हांवें म्हळें, तें सिलेक्ट करपा मेळना मग. मागीर म्हणो लागलो, आतां लोक उबो आहा तो तो अमके 3 ओ क्लॉक स्लॉटा लोक आहलो, 3 PM. So after 5 check कर, ही सायट ओपन जातली ही स्लॉट्स. सो आनी चोवपाचें, आतां घार वचोन चॅक करतलें, ना तर मे बी टुमोरो. कित्या हांवें मॉर्निंग चॅक केलें ते तो slots yet to be open एशें को आहलें. मागीर हांव टायर्ड जालें, कित्या बरी गरमी आहा आनी हांवें मुगे जॅकेट धुवपाक आयल्या. सो एशें कॅपूय घेवन येयल्लें आनी मुगे हें स्कार्फ आहलें तें कामाचेर दवरलें, विसरोन येयलें. आनी आतां वॉटरमेलन ज्यूस घेयला. सारकें टायर्ड जालें, चड गरमी आहा. फाटल्या बोट आहाय, थंय लोक क्रॉस करपाक, डेरा वचपाक लोक बोटीन वयता. थंय फाटल्यान दिसती बोटा, थिंग वचपा जाय जाल्यार तेजेर बसपाचें. उमकी बोट वयता चोय, ते लायनी रावपा पडटा दिसत म्हाका. कितू घेताय ते I don't know. एक दीस हांव वयतलें, आयज वचना, चड वता हा. आनी जायतो लोक भोंवोन येयलो आहा. I think so ते वता सो येयला, डेरा सो हे वता येयला भोंवपाक. चोय आं, चोय, ते वता वयताय. तें हें ग्रँड सूक बार दुबाय. सो लोक थिंग वयता, सगळे भाशेन लोक, युरोपियन, हिंगाचो इंडियन, सो डिफरंट नॅशनॅलिटी. चोय कितू बोट आहाय त्यो, जायत्यो आहाय. आनी ती बरी व्हडली बोट दिसत म्हाका. प्लेन वयता. सो वत सारकें हेंच प्लेन बरो व्हडलो आहा तो चोवपा रियल इन रियल येताय ती भोंवन. चोयला, एशें कोन बसोन वचपाचें चोय. गरमेन आनी सारकें बेजार एशें वचपाक. मातशें इवनींग टायम ओके, मागीर हिंग येताय ती हिंग देंवपाचें. I think so may be 2 दिराम घेते, I don't know. आं, चडूय घेते आसतली. पयल ती एशें को 1 दिराम बी घेताली वचपाक. बर्ड्स चोय. Few moments later. How much? How much? Starting with 60 dirham. 60? Oh my God, no, no, too much. 60. 60 is too much. Starting with No, it is too normal much. price. हेंचोय बसोल हांव बोटीचे वयता, तुमकां दाखयता हांव. जायतो लोक आहा. बरें वत आहा सारकें. सावडी येयली. क्रॉस करपा हे हे वता, सो हे वता 1 दिराम. आनी आनी एकल्यान सांगता हाफ एन our ही. म्हाका दिसता 6 दिराम विचारलें की तूं काय मू 60 दिराम ही. नाक म्हळें, आसूं नाका, हाफ एन our भोंवपा नाका. म्हाका हिंगसो थिंग पावयल्या पुरो मू, धाकटीशी बसोन म्हाका पावपा जाय, आनी आनी कांय नाका. 60 दिराम चड जालें. सो आतां हांव डेरा पावलें, डेरा. Where do we need to go? सो हांव हिंग येवपा नासलें, पूण हांव न्हू थिंग तेणें म्हाका म्हणलें न्हू हाफ एन our तुका एशें कोन्न भोंवडायत म्हूण. हांव बसोलें बोटीचेर. आं, बसतकूच हांवें विचारलें 6 दिराम काय म्हूण, 60 ही. हांवें दिसता तें मिसकम्युनिकेशन जालें. हांवें म्हणलें न्हू नाका. मागीर सांगता, okay, I will make less he, 50 दिराम. न्हू नाक म्हणलें, 1 दिरामान म्हाका भोंवपा मेळटा जाल्यार 60 कित्याक पे करता ऑर 50 कित्याक पे करता हांव? नाक म्हळें. म्हाका बेश्टें एक हें बेश्टें चोवपा जाय आसलें, अशें करून बसोन हें वता आनी मागीर परतून वचपाचें. सो आतां हांव येयलां न्हू, हे वता डेरा, मातशें बेश्टें भोंवता आनी मागीर या चोया कितें आहा तें. हे वता बरें जालें तेणें स्टार्ट करून वचोन हांव म्हाका 60 पे करपा पडटालें बेश्टें. तेका लागून न्हू मिसकम्युनिकेशन जाता, सारकें आयकपा जाय. सो आतां हांव आहा अल बल्दिया स्ट्रीट. अल बल्दिया स्ट्रीट दिसत म्हाका तें. सो हांव हिंगा ग्रँड सुकटेरा मार्केट दिसत म्हाका ती थिंगा आहा. सो हिंग बरें स्मेल ते स्पायसीजा बी. I give you one gift for you because you know this. Excuse me, perfume चाहिए? नहीं. सो हिंग चड न्हू ते स्पायसीज आनी परफ्युम्स, मागीर हें कितें धूप धूप धूप. सो आतां सगलो डिफरंट कलर आनी डिफरंट स्मेल दिसत म्हाका तो. मसालाज, मागीर टेक्सटायल, क्लॉथ, शूज, तेश कोन बरो वास येता, लायक बरें ओल्डन टायमा अशें. येताच न्हू तुका कोण आतां कोण हें जाय तें जाय आनी कितें विचारीत रावताय. सो हांव अवॉयड करता, हांव कांय घेवपा ना. हय. हिंगा परफ्यूम मार्केट मा आहा, थिंगचो या. ते चोयत रावताय हांव हें शूट कोत म्हूण आनी मागीर विचारताय, madam, you want this, you want that? हांव कांय घेवपा ना तें. हांव बेश्टें चोवपा येयलां. म्हाका रियली जाय जाल्यार हांव घेता, बट म्हाका आतां नाका कांय. तेसलीशी कितें आनी आहा हिंगा परफ्यूम मार्केट म्हणल्यार. हिंगा आयदोणां आहाय चोय, हांडियो. कोणा जायो जड आसतल्यो. आनी ती हें घाताय, ती ती आरबी ड्रेस बी घाताय चोय ते आहाय. ती मुस्लीम बी घाताय चोय, सगळे ते जाले. अदें आनी वचपान पोत्तून या ते वता. पयल्यार हांडियो कितू व्हडल्यो त्यो, बऱ्यो अश्यो. बरें युनीक टायप इंडिया मेळटाय काय त्यो. आं, तुमच्या या चलो वयता वंय तें आल्ड्रस मेट्रो स्टेशन. कित्या हिंग कांय ना अशें. आनी उंच तर एक सेंटर आहा, तें बरें पयस आहा. हिंग फिश मार्केट आहा दिसत म्हाका, ती हूंय आहा ती खबर ना म्हाका. सो एशें कोन्न हांव प्लॅन करूं ना, हांव हे वता येतो म्हणून तर हांव पयलें चॅक करतालें डेरा कित कित बरें आसत तें. कितें हांव त्या बोटीचेर बसलो मग, सो हांव येयलें. कितू टायम जाला? 4:30 जावपा येयली. 4:30 जावपा येयली म्हळ्यार केसो वत तें चोय, सारकें कडकडीत वत. ना अशें सारकें डेजर्टा भाशेनूच म्हळ्यार आहाय हांव car B sand type desert न्हू. तूं मोठे आसतली न्हू, हें सगळें चलोन भोंवता मुको न्हू. आतां म्हाका ती हॅबीट जाल्या, मुको जायती आवर्स चलोन भोंवपा जाता. म्हळ्यार एशें कोन्न लायक फर्स्ट टायम हांव जायत चलोल न्हू, टायर्ड जातालें, पांय बी उसोडटाले. कोण तेशें कोन्न ना. आतां म्हाका तुजी संवय जाल्या, आख्खो हाफ डे फूल डे भोंवत रावपा जाता मुकोडे चलोन. सो एशें कोन्न हें नाका, आं टॅक्सीन भोंवतलें एशें कोन्न ना म्हाका. म्हाका पब्लीक ट्रांसपोर्ट मेळ्ळ्यार पुरो. आनी थिंग हांवें कांय ना जाल्यार लागीं वंय आहा जाल्यार चलोन वयता हांव. सो म्हाका संवय आहा ती. पावलां आल्ड्रास मेट्रो स्टेशन. भितर पावतकच बरें दिसता. एसी आसत न्हू, थंड आसत सारकें. ट्रेनी रावता, इन 4 टू 5 मिनट्स आहा. कोण हिंगा, बरें थंड आहा, रिलॅक्स्ड. Never